आम्ही आयिल्ले आसात करमल घाटाच्या पलतडीत म्हणजेच काणकोणात. काणकोण वाठार सद्याक वेगळ्या कारणां खातीर चर्चेत आसा, तो म्हणजे गोंयांत जो तिसरो जिल्लो जाला कुशावती जिल्लो, ह्या जिल्ल्यांत ह्या वाठाराचो आस्पाव जाल्लो आसा. आयज आमी काणकोणात आयल्यात एक वेगळ्या कारणां खातीर, ते म्हणजे आमी भासाभास करतले गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृतीक मंत्री तशेंच ह्या काणकोण वाठाराचे आमदार डॉक्टर रमेश तवडकार हांचे कडेन. तांणी आमोण्या ह्या गांवांत जी आदर्श युवक संघ ही संस्था स्थापीत केल्या, ह्या संस्थे विशीं आमी तांचे कडच्यान जाणून घेतले. तशेंच ह्या संस्थेच्या तर्फे जावपी लोकोत्सव अंदू 25 वर्सां पुराय जातात. ह्या लोकोत्सवा विशीं तांचे कडच्यान आमी ह्या व्हिडिओंतल्यान जाणून घेतले. पळयत रावात. आमच्या बरोबर आसात गोंय राज्याचे मानाधीक मंत्री आणि काणकोण मतदारसंघाचे आमदार ओमानीस रमेश बाब तवडकार. सर, येवकार तुमकां आमच्या चॅनलांत. आनी आयज आमी खासा हांगा तुमच्या ह्या आदर्श ग्रामांत आयिल्ले आसा. हांगा जो लोकोत्सव जाता ताजे विशीं उलोवपाक आनी हांगा जी तयारी चल्ल्या ती पळोवपाक. सगळ्यांत पयलीं 25 वर्सां पुराय जाता, तशें पळोवपाक गेल्यार रुप्या महोत्सव ह्या वर्साक कशें दिसता मनांतल्यान? एक गजाल, ह्या वर्सा आमचे रावपी महोत्सव पूण तरी आसतना एक दोन वेळाचे आमकां मातशें पोस्टपोन करचें पडलें. कारण मदें झेडपीची इलेक्शन आयली, त्यामुळे पयलीं आशिल्ली 13 तारीख, त्यानंतर ते 20 तारीख आनी आज 8, 9, 10 असो तरेचो मातसो गोंधळ जालो. पूण तरी सुद्दां जी तयारी आमी दर वर्सा करतात तितल्याच उत्साहान जी आसा न्ही, उमेदीन जी आसा न्ही, हांव धरून आमची सगळी टीम जी आसा न्ही, की लोकोत्सव म्हळ्यारच आमची एक संकल्पना जो आसा विचार करतालो. ग्रामीण गोंय हें गोंयचे समोर किंवा देशा समोर दाखोवप आनी खरें गोंयचें गोंयपण जें आसा न्ही तें दाखोवपाचो आमचो संकल्प आशिल्लो. आनी फुडें वचून जो आसा आदर्श ग्राम हो परमनंट सेंटर करप, ह्याच प्रकारचे विचार आमी करता आसतना तयारी खातीर आमी खंयच कमी ना, म्हणजे ताजी तयारी पूर्ण, मग डे बाय डे ताजी तयारी तितल्याच नेटान आमी करत आसा. रमेश बाब, हो आदर्श ग्राम तयार करपाचो किंवा लोकोत्सव हो उत्सव सुरू करपाचो ही संकल्पना कशी आयली, निर्माण कशी जाली संकल्पना? ना, एक गजाल कशें आसा, आदर्श युवा संघाचे आमचे एक 4-5 मुद्द्याचेर आमी फुडें वताले. म्हणजे एक आशिल्लो, म्हणजे हो वाठार जर फुडें वतलो, त्या वाठाराचो विकास जातलो जाल्यार एक आमी विचार करताले, आमच्या ग्रामीण संस्कृतीची कास जी आसा न्ही आमी घट्ट दवरपाक जाय, हो एक विशय आशिल्लो. दुसरो विशय आशिल्लो आमचे ग्रामीण एज्युकेशन स्ट्रेंथन करप. तिसरो जो विशय आशिल्लो, गांवांतलो शेतकार आसा तो सक्षम जावप, ताजे खातीर जे आसा न्ही नवीन टॅक्नॉलॉजी ताका दिवप, ह्या विशया संदर्भांतले. आनी अशा तरेचे म्हणजे गांवांतलो अंतीम मनशाक कशा तरेन आमी आधार दिवंक शकता, त्याच विचार करतना एक म्हत्वाचो मुद्दो आशिल्लो ग्रामीण संस्कृतीची जी पाळंमुळां घट्ट दवरप. आनी तो विशय आमी सुरवातेक ल्हानशा स्वरुपाक 25 वर्सां पयलें म्हणजे हो इतलोच मुद्दो आमकां लक्षांत आशिल्लो. पूण फुडें वचून आकार घेत जे आसा न्ही आमकां लक्षांत आयलें, जशें ताचो अभ्यास करता ताचे फुडें वता की गोंयच्या मूळ संस्कृतीचो, म्हणजे ग्रामीण जी संस्कृती आसा ती लिपून पडल्या. आनी एकंदर गोंय म्हणलें की बीच टुरिजम, गोंय म्हणलें की कॅसिनोस, गोंय म्हणलें की ड्रग्स, अशा तरेचो हातूंतल्यान जें आसा न्ही गोंय प्रकाश सोदूंक येता. आनी मूळ गांवांतलें गांवपण, मनीसपण, गांवची संस्कृती आसा ती लुप्त जायत चल्ली आसा. खंय तर ताजो विचारच जायना. आनी तो एक विचार जो आसा न्ही पक्क करत आमी गेले की आजूय जर गोंयचो मनीस, गोंयचें गांवपण जें आसा न्ही अशा परिस्थितीक सुद्दां जर साबीत आसा, अजूनय सांबाळून दवरलें आसा, ते खऱ्या अर्थान जें आसा न्ही की देशा समोर आनी जगा समोर येवपाची गरज आसा. आनी त्याच खातीर जें आसा न्ही आदर्श ग्रामाचो जो कन्सेप्ट आनी आदर्श ग्रामाक जावपी तो लोकोत्सव आसा न्ही हो आमी की ताजें व्याप्ती वाडयत गेले. आनी आज इतल्या दुर्गम भागांक, इतल्या जंगलांक आसून सुद्दां लाखो लोक आसा न्ही हाजो एकंदर आस्वाद, म्हणजे खेळ आसतले, आमची संस्कृती आसली, परंपरा आसली, हे सगळें पळोवपा खातीर आसा न्ही की मोठ्या प्रमाणात लोक येता. आनी आज तशी गोंयांतलो सगळ्यांत व्हडलो उत्सव अशा प्रकारची ख्याती
निर्माण जाल्ली आसा. रमेश बाब, मातसो कुशीन विशयाचेर वता आनी आमी फाटल्याच दिसांनी एक नवीन एपिसोड, एक स्पेशल रिपोर्ट तयार केलो, ग्राउंड रिपोर्ट. फाटल्या दिसांनी जे आरपोरा इन्सिडंट जालो ताजेर आमी तो सावथ गोंयान ट्युरिस्ट सेम आसा काय, ट्युरिस्ट वाडपाक लागले काय, नायट लायफ वाडपाक लागले काय, अशा तरेचे आमी व्हिडिओ केला. आनी तातूंत भितर खूब जाणांनी आमकां सांगलें की आमकां जेन्ना शांतताय जाय आसता तेन्ना आमी दक्षिणेक येता, सावथ गोंयांत येता. जो थंड जो कोण शांतता सोदता तो ट्युरिस्ट सावथ गोवान येता. बरोबर. अशें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आदर्श ग्राम जो आसा तो ट्युरिस्टां खातीर खंय मुखार फ्युचरान तुमी ओपन करपाक असो विचार आसा कितें? नाही, तोच कन्सेप्ट आसा. कन्सेप्ट आसा. आमी केवळ आदर्श ग्रामच न्ही, पूर्ण काणकोण म्हाल जो आसा, म्हणजे खोतीगांव सारकी वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा, खोतीगांव न्हंय आसा, डोंगर आसा, हाचे किंवा जी मंदिर आसा की आध्यात्मीक टुरिजम, सांस्कृतीक टुरिजम जे आसा न्ही, बरी गोंयचें गांवपण, जी सभ्यता आसा ती लोकां मुखार हाडपाचें फुडें फुडें वचप. आनी ह्या अशा तरेच्या म्हणजे ज्या ग्रामीण गोंयचें दर्शन घडोवपाचो हो कन्सेप्ट आसतान होम स्टे सारके कन्सेप्ट आसतले. आनी ज्यामुळे खरें अस्सल गोंयचें दर्शन, योगा, मेडिटेशन, हे सगळे कन्सेप्ट जे आसा न्ही ह्या भागांत हाडपाक सोदता. आनी फुडें फुडें वचून जे आसा न्ही आमी आमच्या आवळी, खोतीगांव, बड्डें हे जे दोंगर जे आसा न्ही त्या दोंगराचेर जी मंदिर आसा ती विकसीत करपाक वयता. आनी थंय ज्या तरेन जे आध्यात्मीक जे पर्यटन आसा तें थंय व्हरपाक वयता. आनी त्याच बरोबर आदर्श गांवा सारके केवळ एकच न्ही, अशा अनेक 2-3 स्पॉटाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही पूर्ण जी ग्रामीण जे कल्चर आसा न्ही, जे फोक जे आसा न्ही ते बऱ्याच तरेन लोकांक मांडपाक येता. आनी हांगाय लोकांक तशी रावपाची शांततेन जे लोक अपेक्षा धरता की तांकां सगळ्या प्रकारची जी म्हणजे ऑर्गेनीक जेवण आसतलें, सुविधा आसतल्यो त्यो सगळ्यो दिवपाचे कोणचे प्रयत्न आमी करता. की ज्या तरेचे आमी नॉर्थ गोंयाचो विचार केलो जायत न्ही की जे नायट लायफ आनी बाकी सगळें म्हणजे जो हांवें सांगलें तशें की नॉर्थ गोवा किंवा बीच सायडीक जे आसा ज्या तरेचो एक कल्चर म्हणजे कॅसिनोस आसतले, बीच संस्कृती आसतली, मागीर ड्रग्स आसतले, ह्या सगळ्यांतल्यान जे बदनाम जाल्लें आसा तातूंतल्यान बरे लोक आसा न्ही की ते गोंयांत येता आनी तांकां एक शांती आनी बाकी सगळें दिवपाक जाय. अशा तरेचो एक ऑप्शन आमी दिवपाक सोदता. ओके. रमेश बाब, 2000 वर्साक लोकोत्सवाचो निर्मिती जाली, लोकोत्सव सुरू जालो. त्या वेळार कितें आडमेळी आशिल्ल्यो? कारण तेन्ना आमी पळयता 2000 टॅक्नॉलॉजी तशें आमचे कडेन नाशिल्ली, खूब कमी प्रमाणांत आशिल्ली टॅक्नॉलॉजी. सो त्या वेळार आडमेळी कश्यो आशिल्ल्यो? न्ही, आडमेळी अशी न्ही. त्या वेळाची जी आमचे कडेन आशिल्ली ताकद, त्या वेळाची आशिल्ली टॅक्नॉलॉजी, आनी टॅक्नॉलॉजीचो खूब मोठो वापर जायनाशिल्लो. आनी तसो टॅक्नॉलॉजी वापर न जाल्ल्या मुळे खूब मोठे प्रमाणांत ते गोंयच्या संबंद गोंयच्या किंवा गोंयच्या भायल्या लोकां कडेन ताजो प्रसार आनी प्रचार जातालो अशेंय नासलें. पण गांवच्याच लोकांनी की आमी सुरू केलें, गांवचेच तरूण आशिल्ले की तांचे एक ऑर्गनायझेशनचे स्कील एक आनी तांचे कडेन आशिल्ली एकंदर जे आसा न्ही की आमकां लिडरशीप जे आसा क्वॉलिटी आसा त्यो डेवलप जाल्यो. आनी हळू की गांवांतल्यान सुद्दां अशा तरेचो तरूण, लिडरशीप क्वॉलिटी आशिल्लो तरूण किंवा आमचे आशिल्ले जे बरे खणखणीत पद्दतीन ज्या लोकांसून मांडपाच्या दृश्टिकोनाचें आसा न्ही की आसा त्या सामुग्री सह म्हणजे आसा तशी जी स्थिती आसा तातूंत फुडें व्हरत गेले. कठीण परिस्थिती आशिल्ल्योच कठीण देवाची. आनी आयज आमी हांगा पळयता जेन्ना आतां सद्याक आमी ह्या वाठारांत आसात, ह्या वाठाराच्या दर एका कोनशाक, दर एका वाटेर आमकां लोक काम करतना दिसतात. हे आपूण जावन येतात लोकोत्सवा खातीर काय हांगाच म्हणजे तांकां आसा कामाक आसात तशें कितें? न्ही, लोकोत्सव जो आसा न्ही आमी लोकोत्सवा संदर्भांत पयलीं आनी आतां सुद्दां जे आसा न्ही गांवच्या लोकांक, सगळ्या लोकांक आपलो उत्सव कसो दिसता. म्हणजे हांवें वचून ती आदर्श कामाक काम करपाक जाय आनी एकंदर जो आसा न्ही ह्या सगळ्या गजाली आपली मदत करपाक जाय. हो भाव म्हणजे गांवांतलें गांवपण, मनीसपण, हांव बऱ्याच वेळार श्रमदान कन्सेप्टान जो मांडटा विशय आसा की तोच विशय आसा न्ही की लोकांक आपलेपणाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली की दिसता. आनी म्हणून जे आसा लोक आसा न्ही सगळेच लोक आमी म्हणजे आज आमी केन्ना जर श्रमदान करपाचे विशय आसत जर जायत न्ही जाल्यार हांगा शेकड्यांनी म्हणजे 200-300 लोक आसा न्ही काम करपाक येता. म्हणजे आज थोडे लोक जे आसा न्ही जे म्हणजे त्या कामाक लागणारे पळय लोक आसा ते आमी तांकां मोबदला दितात. बाकीचे जनरल जे लोक येतात न्ही ते आमी स्वता उत्स्फूर्तपणे ह्या सगळ्या आदर्श कामाक काम करपाक येता. रमेश बाब, तुम्ही स्वता कला आनी संस्कृतीक मंत्री. पणजे जो लोकोत्सव जाता आनी हांगा काणकोणा आमोण्या जो लोकोत्सव जाता आदर्श ग्रामांत, हे दोन्ही लोकोत्सव तुम्ही वेगळेपणान कशें पळयतात? न्ही, तातूंत कशें आसा
त्या लोकोत्सवाक देशभरांतले लोक आर्टिस्ट येतात हम्म. आणि देशभरांतले जे आर्टिजन्स आसा न्ही हम्म. ते आपली कला जे दाखयतात म्हणजे पूर्ण त्या लोकोत्सवाक पूर्ण देशभरांतलें दर्शन जाता हय हय आणि एक प्रकारची देशभरांतल्या संस्कृतीचें आदान प्रदान जायत आसता आणि तातूंतल्यान 10 दीस जो आसा न्ही कार्यक्रम जो जाता हो लोकोत्सव जो आसा हो लोकोत्सव केवळ गोंयच्या ग्रामीण संस्कृतीच्या आधाराचेर आसा. गांवांनी बाबा 100 वर्सांच्या फाटीं गांवांत मनीस कसो आशिल्लो, गांवाची राहणीमान कशी आशिल्लें, त्यो पद्दती कश्यो आसल्यो, हांगा जर आयले जर जायत तुमकां अस्सल ग्रामीण जे आसा न्ही जेवण जे आसा न्ही म्हणजे पूर्णपणे ऑर्गेनीक जेवण जे खंयच्याच प्रकारचे ऑयल घातलां तें मेळटलें. अनेक प्रकारचे भाकऱ्यांचे प्रकार तुमकां थंय मेळटले. म्हाका दिसता की हांगा जर खेळ जे प्रकार पळयले जायत न्ही की हांगा विशेश करून जे आसा न्ही लंगडी, नगोऱ्यो, बाकी हे जे पारंपारीक जे खेळ आसा ताजें आयोजन जाता आणि कबड्डी सारखे खो खो सारखे खेळ आसा मातीशी आज मॅटार आमी खेळटात पण आमी मॅटार खेळनासतना हे मातीशी संबंध आशिल्ले खेळ आसा की ताजें गोंयभराचें दर्शन हांगा जाता. हांगा एडवेंचर एक्टिविटी जातात, हांगा धालो फुगड्यो बाकी सगळे आसा न्ही सगळ्या शाळांचे विविध प्रकारचे एक्टिविटी थंय हांगा एकाच बरोबर 4-5 स्टेजीर हे कार्यक्रम पळोवपाक मेळटात. म्हणजे आमी आतां सद्याक पळयता सर सांगतात तशें की आमच्या सायडीन जे हांगा स्ट्रक्चर्स उबारिल्ले आसात हांगा तातूंत जमनी सुद्दां आसा ताका शेणाच्यो जमनी आसात. आमी आतां सद्याक घडये व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमकां येनासतलें पण आतां आमी हांगा चलता आसतना आमकां त्या शेणाचो वास येता सो ताजे कडल्यान गांवपण कितें तें सामकें हें जाता. तुमकां दिसता लोकोत्सवांतल्यान काणकोणचो वाठार जो आसा ताचेर कितें इम्पॅक्ट जाला फाटल्या 25 वर्सांत कसो चेंज आतां एक गजाल लक्षांत येतात हांव लोकोत्सव म्हणना अनेक गजाली ज्यो आसा न्ही आमी विकासाच्या संदर्भांत आमी संकल्पना मांडले की आदी करमल घाटाच्या पलीकडे वचप म्हळ्यारच जे आसा न्ही ते गोंयच्यान खंयचे तरी कनेक्टिविटी तुटला अशें दिसता. आज तशें रोड नेटवर्क बरें आसा पूण बऱ्याच एक 15-20 वर्सां पयलीं काणकोण नाकाच दिसतालें अशा तरेचेर. आज ती परिस्थिती उरली ना. आज तूं येता आसतना तुवें रोड पळयले आसा रोड खंयच्याच प्रकारचे एक खड्डे ना आणि अशा प्रकारचे रोड नेटवर्क, इलेक्ट्रिसिटी नेटवर्क, उदकाचे नेटवर्क, उदक आसा न्ही ह्यो सगळ्यो साधन सुविधा आज मेळपाक लागले आसा. आणि अशा तरेच्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमचे बलराम इन्स्टिट्यूट आसा की त्या ह्या सगळ्या गजालींतल्यान इतल्या दुर्गम भागांत लोक पावता आणि विकास कसो आसूं येता हाजो कन्सेप्ट जो आसा न्ही लोक शहरांनी म्हणटाले आसा न्ही की तो भाव आज लोकांक प्रॅक्टिकल आसा न्ही पयना फुडें हें सगळें दिसता. आणि अर्थात लोकोत्सवाक जेन्ना येतकच जे आसा न्ही लाखो लोक येता पळय आसा न्ही तातूंतल्यान लोकांक ताजे एक ह्या सगळ्या गजालीची उभारी मेळटा की आज काणकोण कोण जाण कोण अशें म्हणपाची परिस्थिती आज ना ही लोक खात्री करून वता. तुमी बलराम शाळेचो विशय काडलो म्हणूनच हांव म्हजे बरोबर एकटो म्हजो इश्ट तो म्हाका सांगतालो तो बलराम शाळेंत शिकला आनीक तो म्हाका म्हणपाक लागलो की आपलें घर शाळे कडच्यान 500 मिटराचेर पूण शेनवार आयतार आमी अशें दीस जाताले की नाका घरा वचपाक शाळेंतूच रावया. हें कशें तयार केलें शाळेंत भितर तुमी? न्ही कशें एक गजाल कशें भुरग्यांक ज्यो जाय त्यो गजाली म्हणजे भुरग्यांक आवडटा खेळपाक आवडटा हांगा इतल्या सगळ्या परिसरांत जे आसा न्ही की खेळपाची सगळ्या प्रकारच्यो सुविधा आमी डेव्हलप केल्ले आसा. आणि विशेष करून की भुरगे म्हणजे आमी कॅम्प घेता पळय आसा न्ही म्हणजे 21 दिसांचे कॅम्प घेता आणि तातूंतल्यान ते भुरगे तांचें स्कील बरें डेव्हलप जाता आणि त्यामुळे स्टेट लेवलाचेर नॅशनल लेवलाचेर परजळटा आणि एक गांवांतलो भुरगो नॅशनल लेवलाचेर खेळटा तेन्ना ताका एक ताजे स्वता कॉन्फिडन्स आसा बिल्ड जाता आणि ताका शाळेंत कितें करता आमी जेवण बाकी सगळें आसा न्ही ज्या प्रेयर बाकी सगळ्यो गजाली आसा न्ही एक घरचो माहोल जो आसा न्ही तो दिवपाचे प्रयत्न करता. आणि बऱ्याच वेळाचेर भुरग्यांक गरीब भुरगीं आसा पळय न्ही तांकां घरा कडेन रावपाची वेवस्था तशी नासतली तेज्या पेक्षा आज जे आसा न्ही आमी सादारणशे रावपाचे 3 स्टार लेवलाचे फेसिलिटी म्हणल्यार काय जाय जावचें ना तांकां जेवपाचें खावपाचें हे सगळे प्रकारचे म्हणजे एक घरचो माहोल जो आसा न्ही तो दिवपाचो प्रयत्न करता. आणि टीचर किंवा बाकीचे सगळे जे लोक आसा न्ही अशाच प्रकारच्या माहोलांत काम करता. आणि आज सुद्दां आसा न्ही म्हणजे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामच्या दृश्टिकोनांतल्यान नीट JEE सारख्या अशा प्रकारचे कॉम्पिटेटिव्ह म्हणजे पुण्या मुंबईच्यान फेसिलिटी ज्यो शारांनी मेळटा तशा तरेच्यो फेसिलिटी आज आमी ह्या शाळेंत दिता. आणि त्यामुळे अर्थात सगळ्या भुरग्यांक
शाळा हें आपलें घर दिसप हें स्वाभावीक आसा. आमच्या व्ह्युवर्स आसा तांकां हांव मुद्दम सांगपाक शकता, जेन्ना कोविड-19 आमी जेन्ना हांगा प्रसार जाल्लो तेन्ना कांय दिसांनी मागीर सगळे स्कुल्स आनी हे ऑनलायन जाले. आमी अशा एका वाठारांत आसात जंय नेटवर्क सगळे कडेन मेळटा अशें ना, कांय कांय जाग्यांचेर मेळटा. तेन्ना ह्या शाळेच्या शिक्षकांनी अक्षरशः गांवांनी वचून थंय भुरग्यांक एकठांय करून शिकयल्लें आसा. म्हाका दिसता हें श्रेय जितलें शिक्षकांक वता तितलेंच श्रेय तुमकांय वता, कारण तुमी ती तांकां मेकळीक दिल्या आनी हो जो विचार शिक्षकां मदीं म्हज्यान घरा रावपाक जाता, नेटवर्क ना, हांव शिकोवन कितें करूं, हो विचार शिक्षकांच्या मनांत येवपाक शकतालो. पूण तुमचो जो पाठिंबो आसा, आमी एक कशें आहा, कोविडाचो कितलो प्रादुर्भाव जर जालो हय जाल्यार आमी गांवगिऱ्या वाठारांत ताजो व्हडलो इफेक्ट कांय दिसनाशिल्लो. आनी आमची भुरगीं आसा म्हणजे सांग्या सारके भुरगे किंवा आमच्या खोतीगांवच्या दुर्गम भागांतले भुरगे की थंय वचून आमकां आमचे शिक्षक आसात तांकांय कॉन्फिडन्स दिलो. कोविडाक खंयच्याय परिस्थितीक आमी आमच्या भुरग्यांक तांचे वर्श वायाक वचपाक जायना एक तांकां कॉन्फिडन्स दिलो. आनी तांकां ती वतकच मागीर ते व्हिडिओ व्हायरल जाले, बाकीचे करतकच लोकांनी एप्रिसिएट केले आसा न्ही की ताजेर तांकां कॉन्फिडन्स मेळ्ळो. आनी त्यामुळे ही हो प्रकार आसा न्ही तो आमी वर्स देड वर्स चालूच दवर. रमेश बाब, देव बरें करूं, तुमी मुजरत हांगा जोडले म्हणून आमच्या चॅनलाचेर. बरें, हांव ह्या तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां सांगपाक सोदता सगळ्या म्हणजे गोंयच्या सगळे आमचे व्ह्युवर्स आसले, वेलविश आसतले की आमचो लोकोत्सव आसा की 9, 10, 11 आनी मुजरत मागीर 9 तारखेर ताचें उद्घाटन जातलें आनी मागीर दुसरे दिसा शेनवार आनी आयतार आनी खूब मोठ्या प्रमाणान लोक येता. आनी त्यामुळे ह्याय वर्साक तुमी मोठ्या प्रमाणान ह्या लोकोत्सवाक सहभागी जावचें आनी आमी जें काम करता ते आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांची उर्बा वाडयची अशी अपेक्षा करता. तुमी येतले, मुजरत येतले अशी आशा व्यक्त करता. हे आशिल्ले गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृतीक मंत्री तशेंच काणकोणचे आमदार भोमानीस रमेश बाब तवडकार. तांचे कडच्यान आमी गांवांतलें गांवपण ह्या आदर्श ग्रामांतल्यान ते दिवपाक जो प्रयत्न करतात ते जाणून घेतले. हांगा चलपी लोकोत्सवाची जी तयारी आसा ताचे विशीं जाणून घेतले, लोकोत्सव म्हणजे कितें हें जाणून घेतलें. आनीक तेच बरोबर बलराम सारकी शाळा ते जे चलयतात ताचे विशीं आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तांचे कडल्यान जाणून घेतले. अशेच व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.